हांव आमच्या आजचे गेस्ट रावना त्यांच्या कडेन मागता की त्यांनी 2 शब्द सांगतले. दोनूय टिमीक हांव पळय सद्या कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा. विनर्स तो एकटोच आसता बट ग्रावंडार येता तेन्ना बरी उर्बा आमकांय सद्या उर्बा दिसली आनी देव बरें करूं म्हणटा. AFCक ऑर्गनायझरान तुमी आमकां इनवायट केलें म्हणून ते फायनलाक आनीक हें पॅशन एन्थुजियाजम हें सगळे प्लेयरां कडेन दिसता. उर्बा आहा सारकी. पूण दुसरे वटेन नदर मारत जाल्यार ग्रावंडाची मातशा दुर्दशा बिगड जाल्ली आहा. बट ग्रावंडाची दुर्दशा बिगड जाली म्हणून तुमकडे तो पॅशन तुमी सोडूंक ना. गोंयकाराक दर एक गोंयकाराक स्पोर्ट्स फिल्डांत जायती उर्बा आहा. तरेकवार स्पोर्ट्स तुमी क्रिकेट खेळटात, थोडे फुटबॉल खेळटा. सद्या जाल्यार फोंडेच्या तालुक्यांत म्हणटरी फुटबॉल क्रिकेट चड मोठ्या नेटान चलता जाल्यार ग्रावंड मातशें पळयत जाल्यार दूख दिसता. हे ग्रावंडाची उदरगत जावपाक लागली हे कित्याक जायना. पॅशन तर गांवच्या भुरग्यांक युथा लागीं पॅशन आहा. यूथ डिमोटिवेट जावपाक पूण अजून यूथ डिमोटिवेट जावना. एन्थुजियाजम दिसता पूण ग्रावंडाचेर नदर मारल्यार आनी एकदां दिसता खरें काळजांतल्यान दूख दिसता. हे कित्याक जालें. हे ग्रावंड आमचे लॅक कित्याक जालें. इन्फ्रास्ट्रक्चर पळयत जाल्यार रडपाक कित्याक येता. गव्हर्मेंटान हेचेर मातशें नदर मारपाक जाय. कित्याक पॅशन जर भुरग्यांक आहा इतलो फंड आहा आमकां स्पोर्ट्सांतल्यान तो स्पोर्ट्स मिनिस्ट्रींतल्यान येवपाक जायो. भायली गांवांत तर ही आमच्या ही तुमचे लागीं हे आमच्या गोंयकार हे आतां प्लेयर आहा ते हीच टॅलंट तर भायल्या देशांत तर भुरग्यां कडेन आहली न्हू जाल्यार सरकार तांकां उबारून वतात ग्रावंडार ते आनी A to Z फॅसिलिटी तांकां मेळटा आनी हीच फॅसिलिटी आमकां मेळप जाली पूण आयज आमकां मेळना. कित्याक जाय. हे फंक्शनींग जें पळय आहा तें कित्याक सारकें जायना. हेचेर मातशें सरकारान नदर मारपाक जाय. ना जाल्यार ह्या युथाक तुमकां इनिशिएटीव घेवपाक पडटलो हेजो बदल करपाक. कित्याक पॅशन तर तुमचें आनी टॅलंट तर तुमचें नेक्स्ट लेवलार तर पावपाक जाय जाल्यार इन्फ्रास्ट्रक्चर चड गरजे तुमकां. इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी तिका फॅसिलिटीज तर ना. कितलोय टॅलंट आहा तुमचेर दबाव पडटलो आनी त्या टॅलंटाचो तुमकां कांयच उपयोग जावपाना. सो तुमकां तर हे इन्फ्रास्ट्रक्चर मेळना आमचे फॅसिलिटीज मेळनाय. आतां तुमच्या हातीक आहा. हे कित्याक मेळना तुमी विचार करपाक जाय. सरकाराची जबाबदारी आसता ती तुमकां दिवपाक पूण आयज ही मेळना. सो हांव मागतां हेच्या फुडें हो पॅशन तुमी दवरचो आनी कॉंग्रॅच्युलेशन करता जे जिखली ते टिमीक. एकूच टीम जिखता आनी तेच भाशेन सगळ्यांचे दुसरे रेस्ट ऑफ द टीम पार्टिसिपेट जालोले तेंच्यांनी बी बरे तरेन खेळले आनी खरें एक उर्बा दिसली जेन्ना आमी गेम पळयत आसतना दोनी टिमींनी इजिली हार मानून घेवना. बरो टफ टायम दिलो दोगांयकूय आनी व्हेरी एंटरटेनिंग आसली. आनी एकदां मागता पॅशन आहा जाल्यार आतां तुमी कित्याक मेळना तें तुमची युथा लागीं तुमकां उलो मागता. तुमकां जे पळय फॅसिलिटीज मेळोंक जाय ते तुमी जबाबदारी घेवन फक्त मागोन घेवपाक जाय आनी तुमचो आवाज काडपाक जाय आनी तुमचो रायट आहा तो बरे जाग्यार पडोंक जायो आनी फॅसिलिटीज आहा ते तुमचे हे इन्फ्रास्ट्रक्चर आहा तो तुमकां मेळोकूच जायो. आनी हांव सजमतां फुडल्या येणाऱ्या काळांत हो ग्रावंड जो पळय आहा तेची उदरगत जावपाक जाय. हिंगा लॉन बरो आसपाक जाय आनी सगळो इन्फ्रास्ट्रक्चर हे बेश्टे हेंचे स्क्रीन पासून पळयत हे भाशेन आसपाक जायना. बरे तरेकवार आनी क्वॉलिटी स्पोर्ट्स म्हणून आमच्या गोंयकारांक दिसपाक जायो आनी हेजो फुडाकार ह्यो यूथ घेतले म्हणून आनी आमकांय सपोर्ट दितले म्हणून हांव सजमतां. हेंच सांगून सगळ्यांक तुमकां हाजीर आसलेल्यांक आनी सगळे पार्टिसिपंट टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं वैभव. आतां भाव आमचो मडकयचो प्रेमानंद भावा कडेन मागता की ताणें 2 शब्द सांगचे. सगळ्यांक नमस्कार आनी येवकार. म्हाजेर बसयल्ले मानेस्त म्हणल्यार आज आमचे साऊथ गोवा प्रेसिडेंट तशेंच साऊथ गोवाचे आमचे RGP पार्टीचे कॅन्डिडेट जावन आसा रॉबर्ट बाग. मडगांव सकून हांगा आमचे मडकय गांवांत येयल्ले आसा
त्यांचे हांव स्वागत करता। तशेंच आमचे RGP पार्टीचे सेक्रेटरी बाब जनरल सेक्रेटरी बाब विश्वेश नाईक हेवूय हांगा टायम काडून येयल्ले आसात। तशेंच माझे मित्र तशेंच शैलेश सावथ गोवा सेक्रेटरी हेवूय हांगा आज तुमकां हे कार्यक्रमाक गेस्ट म्हणून लाभलेले आसात। तशेंच आमचे बाकीचे सॅनी बाय एल्विरा तशेंच हे सगळे आमचे वांगडी RGP पार्टीचे मित्र आसात जे खंय तरी भुरगे आज फुडें सरल्यात बरे। आतां रुपट बाबान सांगला त्या प्रमाणे आज आमचे मडकय सगळे स्पोर्ट्साचे टॅलंट आसा, पूण ती टॅलंट प्रमोट जाता जाल्यार सगळ्यो बाकीच्यो गजाली आमकां जाय पडटात। म्हणजे बरे ग्रावंड जावं बऱ्यो फॅसिलिटी हे सगळे जाय पडटा। म्हणजे चेंजींग रूम हे त्यो नजरेन तेणी दवरलेल्यो आसात। आणि जे माझे गांव भाव जे आज तुम्ही हो टुर्नामेंट घडोवन हाडला हो बरे रितीन घडोवन हाडलो। आज सक्सेसफूल तुम्ही चार दीस तुम्ही हो तुमचो टुर्नामेंट आशिल्लो आणि बऱ्यो मॅची खेळून आज 2 टिमी फायनली पावून एक टीम जिखलेली आसा। जिखले त्या टिमीक तशेंच हरले ते टिमीक आमी धन्यवाद म्हणटा। आणि जे आयचे तुम्ही आमकां गेस्ट म्हणून हांगा आपयल्या बद्दल देव बरें करूं म्हणटा आणि म्हाजी 2 उतर सोंपयता। देव बरें करूं। हांव शैलेश नायकाकडे म्हाका जो आरजीचो सावथ गोवा जनरल सेक्रेटरी आहा की ताणें 1-2 शब्द सांगचे। येवकार तशेंच नमस्कार। जो AFC क्लब जो फर्स्ट ऑल गोवा हार्डबॉल जो टुर्नामेंट घडोवन हाडलेलो आसा तो बरे भशेन आयज फायनल जाल्ले आसा। जे मल्लिकार्जून जे विनर आसा सुर्लाचे आणि रनर्स आसा जे आमचे श्रीकृष्ण जे आसकण। सो एक टुर्नामेंट जो घडोवन हाडपा लागून जी मेहनत आसता ते फूल टीम जे तेंची टीम पळयल्या तेंचे जे सगळे आसा जे क्लब मेंबर एकवटीन हो घडोवन हाडपा पडटा आणि बरे भशेन हो घडोवन हाडलेलो आसा। आणि फायनल जशें रुपट बाबान सांगला फायनल एकटो जिखतलो। सो तुमकां कॉंग्रेच्युलेट आणि रनर्स आसा तांकांय अभिनंदन दिता। आणि अशेंच जशें आतां रुपटान सांगलां आमचे गोंयभर जे आमचे प्लेयर्स आसता क्रिकेट आनी फुटबॉल हांव एक सदां प्लेयर। सो खंय तरी आमकां फॅसिलिटीज गोवोरमेंटान दिवपाक जायो फोंड येता पूण आमकां त्यो मेळना। सो ताका लागून आमी सगळ्यांनी वावरपाक जाय कित्याक प्रत्येकाक काळजां किंवा रगताक क्रिकेट आसा स्पोर्ट्स आसा तो आमकां टॅलंट दाखोवपाक मेळटलें बरे बरे हाय लेवलाचेर वचूंक मेळटलें जेन्ना ग्रावंड आसता तेन्ना। सो तुमकां आनी एकदां अभिनंदन दिता आणि म्हाका 2 शब्द उलोवपाक दिल्ले बद्दल AFC क्लबाक देव बरें करूं म्हणटा। थँक्यू। आता विशेष नायकाकडे म्हाका ताणें 1-2 शब्द सांगचे। देव बरें करूं। आणि आयज जो AFC क्लबान टुर्नामेंट घडोवन हाडलेलो आसा तो बरे तरेन तेंचो फर्स्ट टुर्नामेंट पूण बरे तरेन तेंच्यान टुर्नामेंट घडोवन हाडलेलो आसा। तशेंच आमचे मल्लिकार्जून जे सुर्लाच्यान आणि आमचे आगसनचे श्रीकृष्ण क्लब हेंकाय कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा कित्याक दुताळेचो जो श्रीकृष्ण आमचो हे आसा क्रिकेटर आसा तांकांय कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा कित्याक आयज हे मॉडर्न युगान जे जाग्यार इंस्टाग्राम PUBG सारखे हितून आयज ग्रावंडार चड दिसना। आमी पयलीं खेळ्ळा हांवूय नॅशनल्स खेळ्ळा मागीर युनिवर्सिटीन हांव खेळ्ळा तेन्ना आमी थोडे दीस हे ग्रावंडार प्रॅक्टीस करताले 10 वर्सां पयलीं म्हणटा हांव तेन्ना कॉलेजीक आसतना। आणि तेन्ना जसो हो ग्रावंड आशिल्लो तसोच ग्रावंड आसा। हांव होच ग्रावंड म्हणना पूण प्रत्येक गोंयांत जर आमी ग्रावंड पळयता जाल्यार हेच तरेचे ग्रावंड आसा। शेक्र्यार ग्रावंड आसा पयर आमी शिरोड्या थंय आमकां गेस्ट म्हणून आपयल्ले तेन्ना थंय पळयल्लें की आमचे जे भुरगे आशिल्ले फुटबॉल टुर्नामेंट आशिल्लो आणि ते शेक्र्यांचेर ते बाबडे डाय मारताले जावं बॉल घेवन हे करताले तेन्ना थंय इंजरीज जावपाचे खूब चान्सीस आसता। कितके जाणांचे स्पोर्ट्स करियर जावं तेंचे फुडले जे करियर आसा तेजेर एक घालो घातलेलो आसा हो सरकारान। कित्याक आमी पळयता की ग्रावंड म्हणटा ते निवळ ना रस्ते ना ते ना पूण जे जाग्यार ग्रावंड क्लीन आसपा जाय ग्रावंड बरें आसपा जाय ते ग्रावंड आयज बरें तेंचे कडेन जालें ना। इतको फंड आसा गव्हर्मेंटाचो तो फंड खंयच्या खंय वयता कित्याक जाता व्हडल्यो व्हडल्यो गेम्स करता हांगा नॅशनल गेम्स करता मागीर आनी कसले कसले वेगळे वेगळे इव्हेंट्स करता पूण हो कितें चलना ते आमी सगळ्यांनी हेजेर विचार करपा जाय। आनी कितके वेळ बरे आमी हे सोंसतले तेजेरूय विचार करपा जाय। ते लागून तुमचे कडेन मागता की तुमी सगळ्यांनी एक जागृत नागरीक जावंक जाय आणि हे फुडली येणारी पिळगी जावं तुमी जे खेळटा ते बरे ग्रावंडार जावं बरे हेजेर जो फिजीक आसा तो बरे ग्रावंडार खेळटा तेन्ना आनी चड भुरगे येतले। आनी आयज जो एक आमकां एक कीड कशी लागलेली आसा की इंस्टाग्राम जावं बाकीचे हे मोबायलाची कीड कशी लागल्या ती ग्रावंडान जावं स्पोर्ट्सान ते फिजिकल एक्टिविटीज करून आमी खंय तरी ती
पयस उडोवपाक येता कित्याक आमकां खबर आसा जेन्ना आमी खेळटाले तेन्ना ते बॉन्डिंग आसतालें ते वेगळे लेवला आसताले पूण आयज जर आमी पळयता जाल्यार ते बॉन्डिंग हळूहळू कमी जाल्लें आसा भुरग्यां मदीं आनी तुमकां परत एकदां कॉंग्रेच्युलेशन कित्याक ग्रावंडार येवन खेळप ही मोठी गजाल आसा कित्याक आयज दिसना ते बरोबर म्हाकाय दूख दिसता कित्याक आमी जेन्ना ग्रावंडार येताले आमी खेळटाले आयज ते भुरगीं दिसना आयज जे वाड्यार बसताले ते भुरगीं दिसना बसले जाल्यार सुद्दां गेमीनी जे मोबायलाची गेमी तितून आसता पूण तुमकां परत एकदां कॉंग्रेच्युलेशन आनी हे आमी करून दाखोवया सगळे मेळोन करून दाखोवया जेणे करून हे जे चलना जे आमकां दोळ्या फुड्यान दिसता जे गव्हर्मेंट फेलियर आसा तो खंय तरी आमी स्वताक सांगुया की हे खंय तरी बदलपा जाय म्हणून आनी आमकां आयज चीफ गेस्ट म्हणून आपयले जावं एक दाखयले तुमी की हांगा कोण तरी व्हडले कोण तरी हाडून दाखयना तुमी जे व्हडले स्पॉन्सर आसा जावं व्हडले हे करता तांकां हाडून दाखयना आनी आरजी पार्टी चीफ गेस्ट म्हणून आपयले म्हणून तुमकां आमच्या सगळ्यांच्या वतीन एज अ जनरल सेक्रेटरी म्हणून पार्टीचो तुमकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणून हांव एक टोर्नामेंट करपाक लागून खूब जाणांचो हातभार लागपाक जाय नाजाल्यार तो जायना हांव खरेंच आरजी पार्टी कडेन हें करता की तेंच्यांनी कितें तरी हातभार दिला म्हणून आयज हो टोर्नामेंटूय सक्सेसफूल जावपाचे हेजेर स्टेजीर पावलो आनी त्यान भायर आनीकूय आसा आमचे केदार जल्मी ऋषिकेश नायक मुकेश नायक संदेश गावडे रामजी गावडे सुदेश गावडे नायेश गावडे धीरज नायक फिलीप सिल्वेरा हेंच्यांनी बीन एक कितें तरी हातभार लायला म्हणून हो टोर्नामेंट टायम घेयना आयज दिसाचो जो प्रायज डिस्ट्रिब्युशन स्टार्ट करता ह्या टोर्नामेंटाक एक बेस्ट बॉलर म्हणून प्रायज आहा जे ते अक्षय नायक सुल्ला अक्षय गावडे अक्षय गाडी सॉरी सुल्ला मल्लिकार्जुन ह्या टोर्नामेंटाचो बेस्ट फिल्डर म्हणून जयेश गावडे श्रीकृष्णा तेणे येवन प्रायज आपले घेवचें बेस्ट फिल्डर जयेश श्रीकृष्णा स्पोर्ट्स क्लब ह्या टोर्नामेंटाचो बेस्ट बॅट्समॅन रमेश आक्सान वॉरियर्स मॅन ऑफ द मॅच इन द फायनल अक्षु मल्लिकार्जुन सुल्ला रॉबर्ट बाबा कडेन मागता की तेणें ताका दिवचें फर्स्ट सेमीनुसार DSC
पुट्टी कोणी असा त्यांनी घेवचे सेकंड सेमी लूजर Aksan Warriors. हांव सगळ्या गेस्टा कडेन मागता की सगळ्यांनी मातशें उबे रावचें आनी ही दोनूय प्रायज तेंका Ronaldo, Sri Krishna, Dutale. Keptanaकडे मागता की टीम मिळते देव बरें करूं आनी आयच्या दिसाच्या फायनलीस्ट जे विनर मल्लिकार्जुन शिवला त्या पोटीन मातसो माचेर येते थँक्यू म्हणटा सगळ्यांक पूण ऑर्गनायझर कोणानून वोट ऑफ थँक्स करतो तेजे समजून आय लव टू श्री कृष्णा आनी मी विनाचा कॉम्पिटिशन म्हणटा आनी आमच्या आयज हे खूब आसता तितून हांव धन्यवाद म्हणटा आमच्या हाताले आनी आमचे जे गेस्ट तिंकाय धन्यवाद आनी आमचे जे आमचे सपोर्टर लागलेले तुमकां थँक्यू म्हणटा आनी हो टुर्नामेंट बरोबर तुमकां हातभार लागले Gracias.